Sorvespora ecclesteva Sasna nomantuka Sorvespora ecclesteva Sasna nomantuka Tu vorto tu podveda tu ci moima sola fakta tu vorto tu podveda tu ci moima sola fakta Sorvespora ecclesteva Sasna nomantuka Sorvespora ecclesteva Sasna nomantuka मोगाड भाव भयणीनो, आज ही मिसाची भेट भेटयता तो आमचो नवो फादर जावन आसा, फादर पीटर मार्टिन फेर्नांदीस. तो ह्या म्हयन्याचे पयलेर आमचे फिरगोशेन भितर सरला. तो गांवान शिरोडेचो. गेल्ल्या वर्साक ह्याच म्हयन्यान ताणें याज्ञिकी संस्कारणी घेतलेली. ही 1 वर्स सुमार भरता. आनी फाटल्या वर्सांत तो नुवें इगोर्जेन पातकूर कसो वावुरला. ही आमचे फिरगोशींत आमी ताका येवकार दिता आसतना आमी ताच्या गोंवडीक वावरांत पयले सुवातेर आमचो सहकार फिरगोसकारांचो आमी ताका बसावया. आनी ताच्या वावरांत देवाचो आशिर्वाद, जेजूचो सांगात आनी पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती ताका आमी मागुया. बरोसभर आमी आज आमच्या आदल्या पातकुराक फादर जेरोम फेर्नांदीस हाका दिनवासुया. देवाक दिनवासुया ताच्या देण्या पासत. 3 वर्सां हे फिरगोशेंत तो आपल्याक देवान दिल्ल्या गुणा उदेशी वावुरलो ही फिरगोजीच्या लोकांची सेवा करपाक. बेस बरे भाशेन ताणें आपलो वावर केल्ल्या खातीर देवाक आज आमी दिनवासतना. तो आतां मुंगडूरांत आसतलो. बेस साहेबान ताका एक कुर्स करचे खातीर थंयसर पाठयला. त्या कुर्सांत तो फोडवोंत जावंक आनी ताचे उपरांत ताचे गोंवडीक वावरांत तो बुडवोंत जावंक ताचेय पासत आमी ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाचे इश्टानो, आयची तिनूय वाचपां आमकां भावार्थाचे मनशां, भावार्थाचे नमुणे जावंक आमकां उलो करता. आमची कसलीय ती परिस्थिती जावं, कसलोय आमचेर आकांत येवं, कसलेय भिरांतीक आमी सांपडों, पूण सदांच सर्वेस्परा देवाचेर आमचो भावार्थ दवरून, विस्वास दवरून आमचे दिसाचें दर एक पावल आमकां मारूंक आयची वाचपां आमकां हुस्कायता. तर हे मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेतना भावार्थाची मनशां आमकां कर म्हूण आमचो भावार्थ तर उणो जाला, बिगडला जाल्यार आमचो तो भावार्थ परतून थीर कर म्हूण पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ आमकां हे दिसा भेटेंत आमकां मागुया. जायते पावटी भावार्थान जिवंक आमी फाटीं उरल्या. आमचेर भिरांत आयल्या तेन्ना आमकां जाय थंयसर धांवल्या. देवाचेर आमी विसर घातला. देवाचीं उतरां आमच्या काळजान घडोवंक आनी ताचो उगडास करून ताचेर विस्वास दवरूंक आमी चुकल्या. असल्या वेळार असल्या ल्हान व्हड पातकांचो उगडास धरून कालतिकायेन देवा लागीं आमी बोगसणे मागुया.
हांव पातकी आपत्की सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भणीनो मोसो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मोरान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. हे पासत भाग्य सुदांचाक फार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासण्याच्या जिविताक पावों. आमेन. Somia kakutko, somia kakutko, kakutko. Krista kakutko, Krista kakutko, kakutko. Somia kakutko, somia kakutko, kakutko. मोहिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता. तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्या सुपुता, सोम्या देवा देवाची शेली, तूं संसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगांत तूं तीर करताय, तांच्या जिविताचे सर्व घोडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. जॉबाच्या पुस्तका वेले वाचप. वादोड मोडानसून सोर्वेस्परान जॉबाक जबाब दिलो. कुसव्यांतलो सोमदीर जोडजोड भायर सरलो तेन्ना ताका हांवें कुपांनी घुटलायलो आनी काळोखाच्या फाळ्यांनी रेवडायलो तेन्ना हांवें ताका शिम्यो घाल्यो आनी दारवटे आनी आडांबे घाले तेन्ना दारा भितर ताका कोणी आटापून दवरलो. हांवें म्हणलें, हांगा पर्यान ये, ह्या फुडें शीम उतरूं नाका, हांगासर तुजे गोरविश्ट लारां फुट्टलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाचो संदेश आमच्या कानार सादला, ताका आमचो जबाब हे परी. सोर्वेस्पराक दिनवासांत ताचो माये मोग मितमयर नासतलो. सगळीं म्हणुया, सोर्वेस्पराक दिनवासांत ताचो माये मोग मितमेर नासतलो. तारवार बसून कांय जाण दर्यांत भोंवताले. भायल्या व्हडल्या दर्याचेर आपलो वेपार चलयताले. ताणें पळयलीं सोर्वेस्पराची कर्तुत्वां आनी सागरार ताणें केल्लीं विस्मितां. म्हणुया, सोर्वेस्पराक दिनवासांत ताचो माय मोग मितमेर नासतलो.
एका उतरान वादोळाचो वारो ताणें उठयलो आनी दर्याची ल्हारां उपराशीची केली. मळबा पर्यान ते पावले, मागीर खोल सोकला पडले. असल्या आकांतान ताचेर आयलो कापेरो. म्हणुया, सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो मायमोग मितमेर नासतलो. तेन्ना आपल्या दळडीरपणान सर्वेस्पराक ताणें उलो मारलो आनी तांचे आट्या विट्यांतले ताणें तांकां निवारले. ताणें वादळ सुरसुरीत वाऱ्या इतलें थंड केलें आनी दर्याची ल्हारां शांत पडलीं. म्हणुया, सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो मायमोग मितमेर नासतलो. ती थंड जाली म्हूण पळयोवन ते खुशाल जाले. वचूंक सोदताले त्या बोंदरार ताणें तांकां पावयले. ताच्या मोगा पासत मनशां खातीर केल्ल्या विजमिता पासत ताणें सर्वेस्पराक आर्गां दिवंक फावो. म्हणुया, सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो मायमोग मितमेर नासतलो. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताचो मोग आमकां थार दिना. कित्याक एकलो सगल्या खातीर मेला जाल्यार सगलीं मेली म्हूण आमकां खात्री आसा. जियेतात ती आपणा खातीर न्हय, पूण आपणा खातीर मरून जिवन जाला ताचे खातीर जियोवच्याक तो सगल्या खातीर मेला. देखून ह्या फुडें मासा रोगताचे गती पोरमणे कोणाकूच आमी वळखना. आनी जरूय एकदां आमी क्रिस्ताक मासा रोगताचे गती पोरमणे जियेताना वळखलो तरी आतां आनीक आमी ताका तसो वळखना. म्हणटच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर तो एक नवी रचना. पोरणे गेले आनी आतां सगळें नवें जालें. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपसलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. महिमा तुका समिया. त्याच दिसा सांज जातोच जेजून शिसांक सांगलें, पलतडी या. आनी लोकांक थंय सांडून तांकां आसलो तसो होड्यांत व्हेलो. ताचे बरोबर आनिकूय होडीं आसलीं. तेन्ना एक व्हड वादळ मोड जालें आनी होडें उदकान बरोसर ल्हारां होड्याचेर फुतफुत्तालीं. आनी तो वेऱ्याशी उश्याचेर न्हिदलोलो. ताणें ताका उठोवन म्हणलें, गुरुजी, आमी बुडटाव तें तुका कांयच पडूंक ना. उठून ताणें वाऱ्याक बोबाट केली आनी दर्याक म्हणलें, थंड जा, शांत राव. आनी वारें थांबलें आनी व्हड थंडाय जाली. मागीर ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले भिसुडे कित्याक? आजुनूय तुमकां भावार्थ ना? तेन्ना ते जबर भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण जायत? तर वारो आनी दर्या पुर्यान ताचें आयकता. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता.
मोगाच्या इश्टानो आकांत तांचेर आयलोलो बरेच ते भियेलोले कारण लाराचेर लारां व्हड्याचेर मात्तालीं जमजमीत वारो सुटलोलो आनी ह्या व्हड्यांत हे शीस झीड पडटाले उदक व्हड्यांत भितर आयलोलें आनी हो सगलो आकांत घेवन ते भियेवन जेजूक ते विचार करतात सोम्या आमी बोडटाव तुका कांयच पडून वचोंक ना आनी ह्या प्रश्नाक जेजू तांकां जबाब दिना परतेंच जाल्यार आनीक 2 विचार करता म्हणटा तुमी इतले बिजुडे कित्याक तुमकां भावार्थ ना मोगाच्या इश्टानो हे शीस जेजू बरोबर भोंवलेले ताचे बरोबर ते रावलेले तो कोत्ता त्यो मिलाग्री विस्मितां तांणी देखलेल्यो पूण जेन्ना ते आकांताक सांपडले जेन्ना विस्वास दवरूंक जाय आसलो जेन्ना जेजूचेर भावार दवरूंक जाय आसलो तेन्ना ते फाटीं उरले भावार्थाचें जिवीत भावार्थाचे नमुणे जावंक ते फाटीं उरले ते एके भाशेन जेजूचेर विस्वास दवरूंक चुकले आनी आमकां कशें कळटा मागीर जेजून हो वारो दर्या थोंडाय घातले उपरांत ते परतून एकामेकाक म्हणटले हो आनी कोण जायत मोगाच्या इश्टानो असलीं लारां भिरांकूळ लारां असलें जमजमीत भिरांकूळ वारें आयज आमच्याय जिवितांत मारता कोवीड हे मारामारीक लागून आमी खूब भिलेलीं आसा आमी आमच्या घरांतली भायर सरूंक आमी भियेता आमच्याच घरच्यांक आमच्याच शेजाऱ्यांक हात लावंक तांकोडे उलोवंक आमी भियेता इतलेंच न्हय आयज आमकां आमचो सरकार आमकां चेपोवन दवरता आमचे होक तो माडयता तेन्ना आमकां भिरांत दिसता आयज हे मारामारीक लागून आमच्या कुटुंबांत गरीबसाण दुर्बळकाय भितर सरलेली आसा आनी हे दुर्बळकायेक लागून आमी भिलेलीं आसा थोड्याच वेळान कितें जातलें तें आमी नकलो आयज हे मारामारीक लागून आमी इतलीं भिलेलीं आसा आमची घरचीं आमचे बरोबर आसतलीं वो ना तें आमकां खबर ना आयज हे मारीक लागून आमची मोगाचीं आमकां उणी जाल्या एके बायलेक आपलो घोव उणो जाला का घोवाक आपली बायल उणी जाल्या एका भुरग्याक आपले आवय बापूय उणी जाल्यात आवय बापायक आपलीं भुरगीं उणी जाल्यात आनी ही सगळी भिरांत आसतना आमी आयज हे भिरांतेन जियेता तेन्ना आयची तिनूय वाचपां आमकां देवाचेर भावार दवरून देवाचेर विस्वास दवरून आमकां आमची पावलां मारूंक सांगता आयज जेजू आमकां होच विचार करता तुमी इतले बिजूड कित्याक आनी ह्या प्रश्नाक आमचो जबाब आसा काय जेजू केल्ल्या प्रश्नाक आमचे कडेन जबाब आसा काय मोगाच्या इश्टानो 15व्या शेंकड्यांत 15th सेंच्युरी ही एक घडणी घडली बाग्योत याद निघतो देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगाचो बरे शिस्तीन तो वाडलेलो आनी हो यादनीक ही आपली चाल चलतना ताच्या वडिलांक तो मानता आनी एक दीस ताचे वडील ताका सांगतात उमकोच कडेन उमक्या शारांत एक राजा पिडेत आसा वच ताचेशी राव ताची सेवा कर ताका भेट कर आनी हो यादनीक ह्या राजाशी वेता कांय दीस ह्या राजाशी सारल्या उपरांत तो ताका सांगता पळय जें तुमी जेवण जेवतात तें जेवण म्हज्यान जेवंक जायना जे भाशेन तुमी मांसां खातात ते भाशेन म्हज्यान हें मांस तें खावंक जायना म्हाका फकत भाजी पालो मेळ्ळ्यारूच पुरो कांय दिसांनी हो राजा ह्या यादनिकाची फकाणां करता आनी ताची चवकशी करूंक ताच्यो बेगडायो करून एक दीस एका ताटान बरेंच नुस्तें रांदून ताचें सोबें धाडटा ताच्या कुडांत ताका पळोवंक ताका ताळणेंत घालूंक
खरेंच हो भाजी पालो खावन जियेता हो बिश्टोच म्हणटा काय म्हणून ह्या वेळार हो यादनीक ह्या नुस्त्याचेर आपलो आशिर्वाद घालता आनी हें नुस्तें खंय सांगतात ते भाशेन ह्या नुस्त्याक खंय जीव येता हें नुस्तें खंय ह्या ताटान फडफडूंक लागता आनी हो यादनीक ह्या राजाक असो निरोप धाडटा जे भाशेन ह्या नुस्त्याक सुटका मेळ्ळ्या तेच भाशेन तुज्याय पोरशेक तुवें सुटका दिलेली देवाक जाय मोगाच्या इश्टानो ही घडणी 15व्या शेंकड्यांत घडली ह्या सांताचें नांव सेंट फ्रांसीस ऑफ पावलो हे घडणेंतल्यान हांव कितें सांगूंक सोदतां तें देवाच्यान ह्या संवसारांत आमच्या जिवितांत कांयच करूंक जायना तसलें कांयच ना आमचो देव सोर पदवेदार जिवो आमचो देव ताका सगलें तावें जेन्ना पोरजा ओरोण्यांत जेवणा पिणाक कश्टवताली तेन्ना मोइजेस देवा लागीं मागता आनी स्वर्गार तावन देव आपले पोरजेक माना आनी खडपाल्ल्यान उदक दिवन तांची बुकथान मागता तांच्या सांगाता तो रावता अशे भाशेन मोइजेसाचो विस्वास देव फाटीं दवरना ताचेर पोरो घालिना जॉबाक जेन्ना ताच्या जिवितांत त्रास कश्ट आयले सगळी ताची गिरेस्तकाय सगळें ताचें निसणटण जालें तेन्ना ताची बायल भुरगीं ताची इश्टा मित्रां ताका सोडून गेलीं आनी असल्या वेळार जोब देवाक विस्वासी रावता सदांच दिनवाशी रावता आनी आमी जाणाव कशे भाशेन देव ताका उपोट देण्यांनी साबार देण्यांनी ताचें जिवीत रसरशीत कोत्ता जेन्ना खाना गांवांत सोरो उणो जालो तेन्ना जेजून उदकाचो सोरो केलो मोगाचे इश्टानो ह्यो घडण्यो ह्या भावार्थाचे नमुणे आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा आनी आमकां कितें सांगता आमचो देव सोर पदवेदार ताकोडे सगळेंच जाता ताचे लागीं कांय जायना म्हणलेलें कांय ना म्हणटोच हें सगळें घडटलें जाल्यार ह्यो मिलाग्री तर आमच्या जिवितांत जातल्यो जाल्यार ओच्चोऱ्या तर आमी भोगूंक आमकां जाय जाल्यार आमी ह्या जिव्या देवाचेर विस्वास दवरूंक गरजेचो म्हणणेचें पुस्तक अशें म्हणटा सगल्या काळजान देवाचेर विस्वास दवर स्वताचे जाणवायेचेर भावार दवरिनाकाय तुजें पावल उखलता तेन्ना ताचो उगडास कर आनी तो तुज्यो वाटो नीट करतलो जेरामियास अशें म्हणटा सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावात सगलीं तीं सुभागी तांकां कसलीच भिरांत ना ती फळां दीत आसतलीं मोगाचे इश्टानो ह्या जिव्या देवाचेर भावार दवरूंक आयचीं वाचपां कितें भाशेन जेजूय आमकां उलो करता हे शीस भियेले तेच भाशेन आमच्या जिवितांत आमी भियेतांव जे भाशेन आमच्या काळजांत मोगाची भावणां आसतात रागाची भावणां आसतात तेच भाशेन आमचे भितर भिरांतेची भावणां उत्पन्न जातात आनी जेन्ना आमचेर भिरांत येता तेन्ना आमी असुरक्षीतपण आमी भोगतांव इनसेक्युरिटी आनी असुरक्षीतपण पयस करूंक सुरक्षीत जावंक आमी जायत्यो वस्तू करतांव जायत्यो उस्के कोती आमी काडटांव एक एक पावटी आमी हे उस्के कोती काडून आमची रातची झेम देखून आमी पिड्यार करतांव इतलें आमी पुजावंक सोदतांव आमी कितें पुजायतांव तेंय आमकां खबर आसना आमी कोणा खातीर पुजायतांव तेंय आमकां खबर आसना न्हय जायते पावटी आमी पळयतांव न्हय आमकांच आमी एकठांय करतांव पूण आमच्या पुता धुवांक तांच्या पुता धुवांक नातरांक अशें आमी पुजायतांव म्हणटोच मातेवाचें शिव तोमान आमकां उगडास करता तुमी कितें खातेल्यात तुमी कितें पितेल्यात तुमी कितें न्हेसतल्यात हाची तुमी हुस्को दवरिनाकात हो हुस्को दवरता ते ओन भावार्थी आमकां कितें जाय तें सर्वेस्पर देव सगलें जाणा भावार दवरात ही पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां जेन्ना आमी भियेतांव जेन्ना आमी कश्टांक सांपडटांव तेन्ना जायते पावटी आमी हे दोन विचार करतांव देव न्हिदला काय हें सगलें इतलें चलता आनी देव न्हिदला
देवान अजुनूय दोळे धांपलेले आसात काय? म्हाका चेश्टानो देव न्हिदूंक ना म्हूण देवान आपले दोळे धांपूंक ना. देव न्हिदूंक ना पूण आमी न्हिदलेलीं आसा. आयज इतलें जालां हांव म्हाका देव सोमेस्तां असलो एटिट्यूड घेवन असलीं भावनां घेवन आयज आमी जियेता. म्हाका दुसऱ्या कडल्यान कितें मेवता तें मेवल्यार म्हाका पुरो. हांव दुसऱ्या कडेन म्हजी इश्टागत असल्यार पुरो. दुसऱ्याचें मार जोक ताचें म्हाका कित्याक पडलां? असलें आमचें आयज धोरण जालां. देवान दोळे धांपूंक ना. आयज दोळे धांपल्यात जाल्यार आमी दोळे आमचे धांपल्यात. दुसऱ्याचें बरें पळोवंक आमकां दोळे नात. जेन्ना दुसरो गोश्टाक सांपडटा, जेन्ना दुसऱ्याचेर आमच्या शेजाऱ्यांचेर सोयऱ्या दायऱ्यांचेर कोस त्रास येतात तेन्ना आमी आमचे दोळे धांपता आनी मागीर आमी म्हणटा देव न्हिदला काय? देवाक हें दिश्टी पडना. मोगाच्या इश्टानो, जेन्ना आमकां भिरांत येता तेन्ना आमी ह्यो 4 वस्तू मनान दवरया. पयले सुवातेर पयली वस्त, गॉड इज गूड. गॉड इज गूड ऑल द टायम. मोगाच्या इश्टानो, आमचो देव बरो. आमचो देव आमचो मोग कोत्ता हें सोत आमच्या काळजां मनान आयज आमी रिगोवया. दुसरे सुवातेर आमी उगडास दवरुया, देव सोर बलिश्ट. ताच्यान सगळ्यांक करूंक जाता. गॉड कॅन डू ऑल थिंग्स. नथींग इज इम्पॉसिबल टू हिम. मोगाच्या इश्टानो, हें सोत आमी आमच्या काळजां मनान रिगोवया. तिसरे सुवातेर आमच्या मनान घालुया, गॉड इज नियर. देव आमच्या सांगाता आसा. आमी कितलीं वायट जावं, कसली आमची परिस्थिती आसूं, पूण देव सदांच आमचे बरोबर आसा, आमच्या सांगाता आसा. आनी चवथे सुवातेर आमी उगडास करुया आनी सोत आमच्या मनान घालुया, गॉड इज इन कंट्रोल. देव आयज पर्यान सगळें सांबाळटा, सगळें चलयता. कोण एकलो म्हणटालो, जंयसर मोग आसा थंयसर जिवीत आसा, आनी जंयसर जिवीत आसा थंयसर भरवंसो आसा, आनी जंयसर भरवंसो आसा थंय भावार्थ आसा, आनी जंय भावार्थ आसा थंय ओच्चऱ्यां जातात. आनी जंयसर शांती आसा थंयसर देव आसा, आनी जंयसर देव आसा थंयसर सगळें आसा. म्हणटच मोगाच्या इश्टानो, आमच्या सांगात तर देव आसा जाल्यार आमचे कडेन सगळें आसा. आनी जेन्ना आमचे कडेन सगळें आसतलें, जेन्ना आम कडेन देव आसतलो तेन्ना आमी कसलेय त्रास कश्टांक फुडें करूंक आमकां सोंपें जातलें. उगडास दवरुया, भावार्थ आमकां बलिश्ट करता आनी भिरांत आमकां ओस्कोत करता. Fear makes us powerless. Faith makes us powerful. एकाच देवाचेर सोत मानून आमी सोत मानता आमी उचारुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुपुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेंत सांबाळलो, आंकवार बरेताय जल्मलो, पोंच पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या ओसव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक तो येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भक्षणी, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार कांय गोरसो आमी आमच्या बापा मुखार आमी उबारुया. मागुया, पवित्र आत्म्या वरवीं आमी आमच्या बापा मुखार आमी उबारुया. हे वेळार कांय गोरसो आमी आमच्या बापा मुखार आमी उबारुया. मागुया, पवित्र आत्म्या वरवीं आमी आमच्या बापा मुखार आमी उबारुया. मागुया, पवित्र आत्म्या वरवीं आमी आमच्या बापा मुखार आमी उबारुया. मागोया,
आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलां पासत, पाप साहेबा पासत, बिस्म साहेबा पासत, यादनिकां पासत, मागोया राज कारभाऱ्या पासत सेवे मोनान तांणी आपले परजेची सेवा करूंक, तांकां बरें तें दिवंक, तांचो हुस्को धरून सेवा करूंक तांकां कृपा मागुया. मागुया जायतीं जाणां कोविड हे मारामारीक लागून कश्टवतात, जायते कश्ट त्रास तीं भोगतात. जायतीं जाणां भियेवन दुर्बळपणान आनी हेर कश्टांक तीं सांपडल्यात. तांचो उगडास करून हे वेळार तांचे पासत आमी मागुया. मागुया आमचे थिळामोळचे पवी सभे पासत सर वायटांतली आमकां निवार म्हूण, सगल्या त्रासा कश्टांतली आमकां पयस कर म्हूण आनी सदांच आमकां सांबाळ म्हूण आमी एकामेका पासत मागुया. बोसर्गीच्या बापा, कांय गरजो आमी तुज्या मुखार दवरल्यात, ते खालतेपणी आमकां फावो जावचें कर. आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Pate natani calcitia vela, unde soria boro altarha, galuia amchekos duhukaniva, pamil sohure mohoni soglo sosa, galuia amchekos duhukaniva, pamil sohure mohoni soglo sosa, galuia amcha dukache tembe, doruya amcha kalsache avde, unda soria buri ami sogle dunya galhi बेटे तुझे दौड़े उंड्या सोऱ्या बुरी आमी सोगले दुनिया गावी बेटे तुझे दौड़े. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकाने मोहिमेक आमच्या आणि आखे पयसुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणेचो योद मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशीं तुका मानता तसलीं जावं. आमच्या काळजाची भक्ती हें आमी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया.
Amity sorvespora ubata. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. Oyoshe ami kuru favo. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळ्या आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या हुस्कोत विनाशी स्वयंभाग तुवें तुजे अगणीत पदवेचो आदार दिलोय. पूण सोडवण आमा मनशांची आमचे सारक्या एकल्यानूच करची मनशान ओगडायलोली इश्टागत तुजी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं खुद मनशान परतून जोडची येवजण तुज्या मोगाची. तातूंत अदीक परजोळटा मोहिमा तुजी. देखून त्याच जेजू देशी देवदूतांचो सगळो दलबार संतोषान भरून तुजे मुखार तुका वाकाणटा वयर सरगार. तांचे वाकाणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Poet, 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 dolbaraco sorvespora, sorgani sosa, volia tuja vojvova. Tuka usurgi, zoi zoi, sorvespora cinavi, jeta taka zoi zoi. Tuka usurgi, zoi zoi. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशीन कश्ट मरण सोसूंक पेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज, नवे आनी सासणी कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ परगटुया. तुझ्या कुसा आनी पुनर्जीवन पोळा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवण नाहारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो ओडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवसो धरून मेल्यांत तेय आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टा गतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर.
आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयों जुसे बागयों दोरमुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. सर भिरांतेंतली सर वायटा विघ्नांतली आमकां निवार कर म्हूण वेळार आमच्या बापा हे मागण्यांतल्यान आमकां धीर आनी भावार्थाचें बळ मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुझें कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचन उतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लोतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती वांटुया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूतको. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूतको. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. दर दिसा आमकां भावार्थान आनी विस्वासान आमकां जिवंक उस्कायता आनी आपयतात. शेळयेच्या जेवणाक भावार्थान येतात ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हजे जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. दयाळ बापा तुज्या पुताच्या उमोडीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोवचें कर. आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडुपकार. आयकल्या उतराच्या उसवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय.
जिविताच्या उंड्या पोसनान संसारांत आमी वचूसाय एकामोगान आनी भावाता सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सामान दोनया एकामोगान आनी भावाता सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सामान दोनया